आरजीचो विशय खूब चलता तितून ते हेजे तेजेर मोठी उरले अजून आरजीच्या अध्यक्षानच रिजिग्नेशन दिलें आनी तो म्हणटा कोण घाल एका हांवें इंटरव्यू पळयलो 4,000 आपले ताका 4,000 मतां म्हणलें आनी दाखय म्हाका ते कित्याक कितें उलयता तो एक संपादक कित्याक कितें उलयता एक संपादक तांकां मेळ्ळा ताजे तो कित्याक त्याचे बरोबर तो दुसरो एक मेळ्ळा एक कार्यकर्तो ताका स्वता तो खंय आसा तें खबर ना स्वता कितें करता तें खबर ना आनी तो आमचेर उलयता अशे लोक आसा समाजान ताका तूं आनी हांव कितें करतलो. पूण सद्याक हो सगळो खेळ जाता चल्ला पळय ते कितें पळय हाव डू यू रिएक्ट जे विरेश तो सोडून गेलो वो सोडून पळय हांव त्या पक्षार हांव पयलीं पसून सांगता हो पक्ष न्हय म्हणून हाका खंयच्या तरी एका पक्षान सपोर्ट करून हाडला आमच्या सारक्या त्रास दिवपाक आनी हें सत्य आसा आनी हें आतां सगळे कडेन पसरत आसा आनी थोडे दिसांनी तुका स म्हयने पयलीं म्हणजे सादारण सप्टेंबर ऑक्टोबरा नंतर हाजो तुमकां एक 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 गोश्ट दिसपाक लागतली चड वेळ वचचो ना आप आरजी हेंच्या विशीं लोक कितें उलयता हें सादारण सप्टेंबर ऑक्टोबरा तुमकां दिसपाक लागतलें तेन्ना तुमी हे प्रश्न म्हाका विचारा. पूण हेंचो आजुनूय मडकं रियल इफेक्ट उरला कांय ना 2,500 मतां ना तांकां पयर सुद्दां एका मोठ्या पक्षान तांकां सपोर्ट केलो म्हणून 3,200 मतां पडली खंय ती केली एका मोठ्या पक्षान सपोर्ट केलो तांकां खंयच्या भितरल्यान पळय तूं काड तूं वार्ताहर तूं मिडिया तुका म्हजे पेक्षा चड खबर आसतलें त्या खातीर तांकां ते 3,500चेर पावले ना जाल्यार तांची मतां 1,500. ते पक्ष लागीं हाडले तुमकां पळय हांवें सांगलें न्ही तुका मोठ्या पक्षान सपोर्ट करता म्हणून भितरल्यान तांकां मतां मेळटा ताका लागून तेजे झेडपी जिखले म्हणटा तूं कोणाचे तेंचे झेडपी जिखले फाटीं ना झेडपी जिखूना तेंचे झेडपी इलेक्शनाक 2 झेडपी जिखले हिंच्यान सांता झेडपी क्रूज जिखल्या पळय 2 ते भितरल्यान कोण कोण एकामेकाक सपोर्ट करता ते मेळटा हांव अमक्या हातान सपोर्ट म्हज्या मतदारसंघान एका मोठ्या पक्षान तांकां सपोर्ट केलो त्या खातीर ते 3,500चेर पावले ती मोठ्या पक्षाची मतां तांकां गेली नाजाल्यार तांकां कांय ना म्हणटा तूं ना 1,500 वयर ना तुमच्या दोनूय प्रियला 1,500 वयर ना